कांय म्हयने आदीं दोनापावल हांगा, ताच्या उपरांत म्हापसा आनी गेल्ल्या सुमाराक बायणा वास्को हांगा तशेंच सांताक्रूज हांगा. डेकॉयट्यो बायणा हांगा एका बिल्डिंगाच्या 7वे माळयेर 7 चोरांनी घरांत आसलेले फामिली हाका भरपूर मारलें आनी ताच्या उपरांत दुडू आनी तांचे भांगार हाची चोरी केली. आयज पासून पुलिसांनी कोणाकूच अरेस्ट केल्लें ना. पूण एक प्रश्न पडला, असल्यो घडणुक्यो केन्ना बंद जातल्यो काय म्हूण, आनी हाका कोण जबाबदार? आल्दोनाचो काँग्रेस पक्षाचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारेज फेरेरा हाणें गोंयच्या पुलिसांका जबाबदार थारायल्यात. गोंय कितें चलता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना, हें कितें चलता गोंयांत? आमचे गोंयकार सेफ आसात? हेसले जात तेन्ना लोक चिंतलो 2-3 पाटी. आतां कितें करपाचें घराचे? कितें करून सेफ्टी दवरपाची आमची? आमचे पुलीस आहात ते कसलें काम करनात. बरे हांव सद्दां म्हणटा, बरे पुलीस कोणशे उडयले आहात. ही फेलियर ती तुजे सामके. आतां SP धांवला सावथ गोवाचो. इवन आय ब्लेम SP that the SP of South Goa has been a failure. I've already said this before and I'm repeating it again. With responsibility I'm making the statement that he's a failure. Your law and order is collapsing and Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this. What is going on in the state? This situation is not good. It's not good for us staying here. It's not good for people who are visiting Goa. It's not even good for tourists. And this is bringing bad name, bad image of Goa. And this law and order collapsing under the BJP government is a tragedy for Goa. म्हापशा केसीची पुलिसीन व्हडलें स्टेटमेंट केल्लो. कोणा अक्यूज्ड बेंगलोर हुंय दवरलो, कर्नाटका दवरलो म्हूण आनी ते काडलो म्हूण. ते आमी कितें आयकलां फुडें? हो कोणा बोकड्या दवरला आनी हाडला आनी आतां लिंक मेळना तेजे केसीचे. ते केस सॉल्व जाल्यात, दुसरे खूंय आसात, दुसऱ्यान दवरला आनी दुसऱ्यान दवरले जाल्यार हे डेकॉयट जाल्यार थिंगाय ते म्हणटाले ते दोनापावलाचे डेकॉयटी केल्या, हिंगाय केला म्हूण. आतां हे कोण? हेजेरूय कळटा की कांय जालें ना म्हूण. हे बेश्टे पुलीस आमकां हेडलायन्स करपाक अशें करून दाखयतात आनी कोर्टान मागीर केस झिरो जाता. तर ह्योच नासल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळया दुसऱ्या सोमाराक. ते मेरेन मोग आसूं दी.